सर तुमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन हय आयज विजयानंद हायर सेकंडरी जी आमच्या पिकासन न्हय ह्या भागातली भुरगीं आयज इलेवनानूच न्हय हय तेंचे हांव हांगासर ह्या असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान स्वागत करता तेंचे प्रिंसिपलूय आयज येयल्ले आसा तशेंच आयज ह्या भुरग्यांक जे देख मेळपाक जाय म्हणजे ह्या सभागृहाचें कामकाज कशें चलता ही तांकां आयज म्हायती थोडी फार मेळ्ळ्या आसतली. पूर्ण वेळ जर ती भुरगीं रावले जाल्यार पूर्ण वेळ हो कसो आसता. सकाळी क्वेश्चन अवर्स आसता, मागीर 0 hours कॉलिंग आसता, मागीर कॉलिंग अटेंशन आसता. आतां डिमांड्साचेर कशें आसता, डिमांड्साचेर खंयचो आमदार कितें उलयता, हे आपल्या मतदारसंघाचे प्रश्न कशें मांडटा हें सगळें कळटा. आनी आज आमकां मागीर डिमांड जाल्या नंतर मागीर प्रायवेट बिलां आसता, तेज्या नंतर गव्हर्मेंट बिलां आसता. बिलां ही कित्याक मांडटा वा कायदे करपा लागून बील मांडप आसता. कशें पास जाता तेजेर चर्चा कशी जाता, विरोधक कशें उलयता, सजेशनां कशीं येता, वेटिंगांक वयता आसतना हें बील कशें जाता, हे सगळ्यो गोश्टी कळटा. पूण एकंदरीत आयचो भुरग्यांनी आयज तुमच्या ऑनरेबल स्पिकर रमेश तवडकर सरान जे आयज इनिशिएटीव घेतला आनी भुरग्यांक एलाव करता हें खूब म्हत्वाची गोश्ट आसा. पार्टली कांय आसना पूण तांकां भुरग्यांक आमच्या ह्या असेंब्ली सेशनाचो जो भाग कळटा तो म्हत्वपूर्ण आसा. नेक्स्ट टायम जेन्ना ते येता तेन्ना सविस्तर अशें कळूंक शकता तांकां. एकंदरीत सगळो जर भाग घेतलो जाल्यार ह्या गोश्टीचो सगळो आढावो प्रत्येक भुरग्याक आसचो अशी सगळ्यांची कांय जरुरी आसा. आनी आयज आमी ती फुलफील करूं शकता. सरकारान एलाव केला हांव सरकाराचे बी आभार मानता. आनी स्टुडंटाक कितें सांगूंक शकता तूं? आज जे आमचे हे नवयुवक युवती आसात ती भुरगीं आपल्या क्षेत्र म्हणजे जे फील्ड ते सिलेक्ट करूं शकता. तांचो चॉयस आसा, तांच्या पेरंट्सांचो चॉयस आसा. पण अशी एक आमची अपेक्षा आसता, एक्सपेक्टेशन आसता की प्रत्येक क्षेत्रांत भुरगीं आपले फुडाकार दाखोवचो. दे शूड कम फॉरवर्ड इन एवरी सेक्टर ऑफ पॉलिटिक्स. आज भुरगीं जर फुडें सरलीं, आज सोशल वर्क करता आसतना तांकां खंय तरी रिप्रेजेंट करपाची जर संद येयली जाल्यार त्या आयच्या ह्या मळार वचून ती फुडें सरतली. आयज तांकां ही देख आनी हें शिक्षण जर मेळ्ळें जाल्यार दे कॅन बी गूड सिटिजन्स ऑफ आनी गूड लिडर्स ऑफ इंडिया. म्हणून ते तेंच्यांनी अपेक्षीत धरून आपले जे इनर जो टॅलंट्स आहा ह्यो तो डेवलप करचो. थँक्यू. हय नंदन टिचर्स मातशी फाटल्यान राव मॅडम, तुमी राव भुरगीं